ते they visit only twice a week. आनी आमची 20 स्कुलां आसा जी सत्तरीन, थंय एक दीस पसून इंग्लीश टिचर एक दीस पसून येना. सो तुमकां खबर आसा हें आमच्या भुरग्यांक कशें अफेक्ट जाता तें, कित्याक आमचे पयलीं म्हणटा तो ग्रामीण भाग, जे शहराच्या भुरग्यांक फॅसिलिटीज मेळटा तशें आमच्या भुरग्यांक ह्यो फॅसिलिटीज मेळना. सो हांव मागता मुख्यमंत्र्या कडेन की जे हे इश्यूज आसा आमचे टिचराचे, lack of English teacher specially, कित्याक हें हालींच न्यूजान पसून आयिल्लें, कित्याक teachers, I mean, parents are सामके एजिटेटेड आपल्या भुरग्यां खातीर, कित्याक आमी इतले कश्ट करून तीं आपल्या भुरग्यांक शिकयतात. ग्रामीण भाग जातकच अफोर्ड जायना जाल्यार पसून स्कुलांनी धाडटात. सगल्या पेरंट्सांक अपेक्षा आसता आपल्या भुरग्यांक फुडें सरपाक आनी स्पेशली आमचो ग्रामीण भाग म्हणटकच तितलो फॅसिलिटीज मेळना जे आमचे गव्हर्मेंट स्कुलान जी आमची शहरांनी आसा तांकां मेळटा तशें. म्हणटकच हांव मागता की जाता तितले बेगीन हो जो इश्यूज आसा टिचरीचो, कित्याक चडश्यो टिचरी कॉन्ट्रॅक्ट बेजीसार आसा, रेग्युलर टिचरी ना सद्याक, and this is because I think lot of post have got lapsed, plus म्हाका दिसता अजून रिक्रुटमेंट रुल्स एमेंडमेंट जावं ना. सो मागता हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन की हे जाता तितले बेगीन आमचे टिचर्स आसा तांकां कॉन्ट्रॅक्ट जावं, रेग्युलर जावं, पण एटलिस्ट आमचे जे स्कुलांनी हे पळय लॅक ऑफ टिचर्स आसा ते हे लॅप्स मातशे फिलअप करचे आनी जाता तितले बेगीन स्कुलांनी हे जे आमच्या भुरग्यांक पळय त्रास जाता तो जाता तितले बेगीन सॉल्व करपाचो प्रयत्न आसूनी. आनी त्याच बरोबर हालीं परत आमच्या आमची गव्हर्मेंट जी प्रायमरी स्कुलां आसा ती खूब तांची परिस्थिती बिकट आसा. सगळीं इन डिलॅपिडेटेड कंडिशन्स, रिपेर जावना, तांचें मेंटेनन्स जावना. अर्द स्कुलां आमची केरी दंगरवाड्याची स्कुलां फाटल्या दिसांनी तुमी न्यूजाचेर पळयलां आसतलें, हें न्यूज पेपराचेर आयिल्लें. हें फाटल्या दिसांनी आमची भुरगीं ऑलमोस्ट 40 आसा त्या क्लासीन भुरगीं, पण ती अर्द वरांडान बसता भुरगीं आनी अर्द भितर क्लासीन. आनी तुमकां खबर आसा, अशें अशें भायर वरांडान बसून कांय शिक्षण जावपाक शकना. म्हणटकच आपली ही खूब स्थिती आमची अशी जाल्या स्कुलांची सत्तरीच्या की कितलीशीं स्कुलां आसा जी अशी. तशेंच आमची शिरोळेची एक स्कूल आसा, प्रायमरी स्कूल, सामके रुफ्स लीक जाता, टायल्स ब्रोकन, वॉल्स क्रॅक्ड. भुरगीं, I mean, आवय बापूय पसून भितात mention केलं तुम्ही भुरग्यांक भितर स्कुलान धाडपाक. सो हें मातशें हांव मागता मुख्यमंत्र्या कडेन की हें मेंटेनन्स, रिपेर आनी रेनोवेशन ऑफ स्कुल्स मातशें जाता तितले बेगीन घेवचें म्हणून. Thank you. स्पीकर सर, आम्ही नोट केला, टीचर्स आणि रिनोव्हेशन हे दोन्ही सब्जेक्ट आम्ही प्रायमरीतले बेगिनात बेगीन Thank you so घेवपाचे much. आसा.